Ahora estamos lejos. हां Estamos lejos. टाकून काय नाही दिसलं तरी माझ्याकडे. Ja. आयज सांगपाचें म्हणजे हांव शापोरा झेटीर आनी शापोरा चेअरमॅन म्हणून आहा. आयज पळोवंक अशी जाल्यार आयज कमीत कमी म्हाका एक हप्तो जावन गेलो, आयज 2 हप्ते कितें जाले. तुमी पळयत जाल्यार आयज आमची MLA हांगर येयली, उद्घाटन केलें की कोणाक आमकां तर फिशरीज आमच्या ऑफिसाक कितेंच दिवंक ना तेंच्यांनी. जावं कितें टेंडर काडलां सांगूंक ना, जावं कितें बाबा मार्कींग केलां कितेंच सांगूंक ना. ती येयले हांगर आपले आपूण कितें आपणाक जाय ते आपले मर्जे प्रमाणे जे हें पळय हाडलां तो उस्तुपाक पूण हांगर हे हाडलेलो आहा डोजर. तर हो पळयत जाल्यार तुमकां सांगपाचो म्हणजे अशें आहा की हो कोणें त्या MLAन हाडला काय हो उस्पुपाक येयला काय आनी कितें करपाक हेजें कांयच ना. ना मार्कींग ना कितें ना. आयज तो खंय उस्तिता नसता आमचें खंय आहा कितें आहा. हो 7 करोड रुपया दिवपाचे म्हणून कोणें तर म्हाका म्हणलें मोबायलाचेर दिला. अरे हो कोणाक टेंडर दिला बाबा, हेजो काडपी कॉन्ट्रॅक्टर कोण. एक दीस कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून भोंवतात कोण येयलो आनी नाच जालो. आनी आमी ही सोसायटी आहा ती कित्याक आहा, आमी जी मांग करता ती कित्याक करता. आमकां कळोंक जाय बाबा आमचो मनीस आमकां खंय त्रास जाता कितें जाता तें कळोंक जाय म्हणून. थंय सांगपाचें पुरतो आतां पळय इतके जाले तेंच्यांनी 2 बोटी आनी खंय घालता व्हरून बाबा हें खंय कितें काडून खंय घालता हेजेर कांयच नाय का आवय बापूय. अरे कशें परत परत उस्तून परत तरी 7 करोड घालून 728 करोड रुपया जाले. कित्याक हे खर्च करता गव्हर्मेंट विनाकारण. आनी बाबा करता जाल्यार सारकें कितें तें करा. हो कितें आमचो जनतेचो पयसो गावला म्हणून हें करता. आतां हें खंय उस्तिता जाय त्या जाग्यार नात आनी तेजेर आमचो कोणूच ना. आमकां कितेंच खबर ना. नाल्यार तोरून तें एक काम बंद करपाचें आनी आमकां जाल्यार आमकां नोटीस धाडपाचें आनी आमकां कळोवपाचें कशें उस्तिलां आनी कितें आहा तो प्लानिंग दिवपाचो आनी तें मार्कींग करपाचें. हेका कांयच ना. येता बेश्टी 2 शावळ मारतात चल्ले आनी 7 करोड गायब. 2-3 बारचे काडला काय काडूंक ना आमकां कांयच खबर ना. आतां कोण सांगतलो कशें काडटा आनी कितें करता ते. येवन पळयचें येयल्ले फाटी ते उबेच आसता. कशे बारची 3 बांदता कितें आमी कोण सांगतलो आतां कितें करता पळय ते. तेका हांव मागतां हे जे चोरपाचें बंद करात नाल्यार हो डोजर बंद करात. आमचे 7 करोड जनतेचे आहा ते थंयच दवरात जायना जाल्यार. दुसरें आयज आमची हें करूंक सांगपाची